Ergando Gasumian Jesu, Hoglaptu Gasumian Jesu. Jesu Cristo te monga chabo benino. E miso chimbalidana. Jakona ka COVID-19 कारणानिमित्ती बोलेकेच्या कारणानिमित्ती तांकां ह्या दिसांनी मिसाक वचोंको अवकाश ना. क्वारंटायन जावन घरा भितर आसात. लॉकडावन जावन ज्या गांवांनी मिसा नात, जी हांतुळणार आसात तांच्या खातीर, तांच्या भलायके खातीर हांव भेटोवन दितां. तर येया आज जेजूची कुडी रक्ताची परब आमी आचरण करता. ह्या आचरणांत आमी भाग घेवया. सुमी जेजू क्रिस्त आमकां हर एकल्यांक आपणूं दी. ह्या येवकरिस्ताद्वारे तो ताच्या कृपेन आमकां भरोवन दी म्हणून आमी मागया. एक घडीभर तुमची सर्त्या सावा ज्या कोणा खातीर तुमी मागतात, कोणाच्या आत्म्या खातीर तुमी मागतात, जी विनवणी आसा ती सर्व आमी एक घडीभर समर्पण दिवया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या स्वामी जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मनीस अस्कता, मनीस सबार पोटी सुकोन पडटा, पूण देव अस्कत मनशांक बडवंत करूंक, पातके मनशाक पवित्र करूंक ह्या संवसारी आयलो. आमच्या सुटके खातीर जेजून दिल्लें मोल, ताची कोडू आनी आमोलीक रगत, ती परब आज आमी आचरण करूंक वेच्या ह्या वखता विशेष मापान आमी आमकांच देवाक समर्पण दिवया. आमची अस्कत काय रडया. ह्या कश्टांच्या काळार आमी आसा. ह्या सांक्रामीक पिडेच्या वेळार सबारांनी तांचो जीव होगडायलो, आमच्या मोगाच्यांनी जीव होगडायलो. आमी हांगा आसां जाल्यार देवान एका मिसावा खातीर आमकां दवरलां आनी ताचें बेसांव ह्या येवकरिस्ताद्वारे आमी घेवया. तर एक घडीभर दोनी हात आमच्या काळजाचेर दवरून, दोळे आमचे धांपून, कलत्या काळजान विधेयपणान पश्चाताप भोगणांनी देवा समोर आमकांच भेटोवन दिवया. आमची पातकां अस्कत काय वळखून आमी सर्व सांगता म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून, तोंडान उसारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवान सदांच हांव कार्मरीयेक, सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमचे काकूळट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां ससण्याच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमिया काकोत कर, सोमिया काकोत कर, क्रिस्ता काकोत कर, क्रिस्ता काकोत कर, सोमिया काकोत कर, सोमिया काकोत कर. महिमा देवा कोण सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टांक संसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया, सर पदवेदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करताव, आमी तुका दिन वाचताव. तुझ्या तोर वैभवां पासत आमी तुका वाकणताव. सोम्या जेजू क्रिस्ता
बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा, देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढताय. आमची काकोळ कर, तू बापाच्या उजव्यात बसलाय. आमचे मागणे मानून घे, कित्याक पवित्रत्म्या सांगाती. देव बापाचे महिमे जेजू क्रिस्ता, एकलोच तू पवित्र, एकलोच तू ईश्वर, एकलोच तू परमेश्वर. आमेन. प्रार्थूया. सुमिया जेजू क्रिस्त आमच्या सोडवंदारा, तुझ्या कष्टा मरणाच्या उगडासाक व अजापाचो संस्कार तुवें आमकां मोगान घडोवन दवरलाय. या तुझ्या मासा रक्ताच्या यज्ञ जेवणाची तान आनी बोकू आमच्या काळजांनी वाडय. अशें तुजे सोडवणेचो फळ आमकां भरपूर मेळू आनी तुज्या जिवान आनी मोगान आमी अदीक बरू. हे तुज्याच नांवान आमी तुज्या लागीं मागता जेजू, जो बापाचो पवित्रत्वेच्या एकपणान जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससना. आमेन. निर्गमन पुस्तकांतले वाचप. तो व्हडो मोइशेन सर्वेस्पराची सर्व उतरां आनी सर्व कायदे लोकांक सांगले आनी सगळ्या लोकांक एका ताळ्यान झाप दिवन म्हळें, सर्वेस्परान सांगली सर्व उतरां आमी पाळटाव. देखून मोइशेन सर्वेस्पराची सर्व उतरां बरोवन घाली आनी दुसऱ्या दिसा सकाळी फुडें ताणें दोंगराच्या मुळांत एक वेदी बांदली आनी इस्रायलाच्या 12 कुळयांक 12 फातराचे खांबे उबारले. उपरांत इस्रायल लोकां मदल्या थोड्या तरणाट्यांक धाडले. तांणी होम बली भेटयली आनी पाड्यांक मारून सर्वेस्पराक शांती बली भेटयली. मोइशेन रक्तांतले अर्दें काडून एका आयदनांत घालें आनी उरलेलें अर्दें रगत वेदीचेर शिंपडायलें. ताणें सोल्याचें पुस्तक घेतलें आनी तें लोकांक वाचून सांगलें. ताणें जाप दिवन म्हळें, जें कितें सर्वेस्परान सांगलां तें सगळें आमी पाळटल्यांव, आमी ताका विधेयी जातल्यांव. उपरांत मोइशेन रगत घेतलें आनी तें लोकांचेर शिंपडावन म्हळें, हें तें रगत सर्वेस्परान ह्या उतरा प्रमाणे तुमचे कडेन केल्ल्या सोल्ल्याचो. देवाचें उतर हें. देवाचे वडोपकार. अंतर्गीत श्लोक. सोडवणे पासत अर्घास्तुतीचें पात्र हांव उबारतलों आनी सर्वेस्पराचें नांव वाखणतलों. कितें हांव पाटी दिव सर्वेस्पराक ताणें म्हाका केल्ल्या इतल्या बरेपणाक. सोडवणे पासत अर्घास्तुतीचें पात्र हांव उबारतलों आनी सर्वेस्पराचें नांव वाखणतलों. सोडवणे पासत अर्घास्तुतीचें पात्र हांव उबारतलों आनी सर्वेस्पराचें नांव वाखणतलों. सर्वेस्पराच्या दोळ्या मुखार ताच्या भक्तांचें मरण भोव स्वादीक. हांव तुजो साकर, तुजे साकरणेचो पूत. म्हजे सांकली तुवें मोडून उडयल्याय. सोडवणे पासत अर्घास्तुतीचें पात्र हांव उबारतलों आनी सर्वेस्पराचें नांव वाखणतलों. हांव तुका अर्घा बलिदान भेटयतलों आनी तुज्या नांवाची व्हडवीक घातलों. सर्वेस्पराक केल्ल्यो आंगवण्यो ताच्या सगळ्या लोकां मुखार हांव पाळटलों. सोडवणे पासत अर्घास्तुतीचें पात्र हांव उबारतलों आनी सर्वेस्पराचें नांव वाखणतलों.
हेब्रेव घरा बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप आयचें दुसरें वाचप. भावा भयणीनो, येदोळूच लाबुल्ल्या बऱ्या वस्तूंचो श्रेष्ठ याजाप कसो क्रिस्त आयलो आनी चड वर्त्या आनी चड संपूर्ण पवित्र स्थानांत उतरलो. हो तंबू मनशाच्या हातांनी बांदुल्लो न्हय, निजाकी तो हे सृश्टेचो न्हय. आनी एक पावटी भोव पवित्र स्थानांत तो भितर सरलो. सरता आसतना बोकड्यांचें आनी पाडक्यांचें रगत घेवन न्हय, बागार आपल्याच रगत घेवन तो भितर सरलो. आनी ससनां बांदता ती चडवण ताणें आमकां जोडून दिली. बोकड्यांचें आनी पाडक्यांचें रगत आनी लासलेल्या पाडयेचो गोबर बस्ट जाल्ल्यांचेर शिंपडायिल्ल्या वेळार कुडीचें अशुद्धपण काडन तांकां पवित्र करूंक सकतात जाल्यार क्रिस्ताच्या रक्ताक आनीकय कितली वर्ती सकत आसची ना. ससनाच्या आत्म्या वरवीं ताणें आपणाकच एक कथावीण बली कसो देवाक भेटोवन दिलो आनी मरणादीक करण्यांत आवन म्हणजे पातकांत आवन आमची अंतस्करणां नितळ करन जिवान देवाच्या आराधनाक योग्य केली. ह्या पासो तो एक नव्या कराराचो मध्यस्थ. पोरण्या कराराकाल आदारल्ल्या अपराधांची ताच्या मरणा वरवीं सुटका मेळोवन देवान आपयल्यांत तांकां बसयल्ल्या ससनाचें दायज लपच्याक तो एक वाट जालो. देवाचें उतर हें, देवाचे ओडुपकार. हालेलुया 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 हालेलुया. हांवूच तो सर्गींत हांवन देवून आयलोलो जिवो उंडो म्हणटा सुमी, उंडो काता तो ससनाक जियेतलो. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस पर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं. मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोमिया. बेकामीर उंड्याची परब करच्या पयल्या दिसा पास्काच्यो शेळयो मारच्या वेळार शीस जेजू लागीं म्हणाले, आमी खंय वचून तुका पास्काचें जेवण तयार करी जंय म्हूण तूं म्हणटाय. तवळ आपल्या शिसा मदल्या दोगांक ताणें अशें सांगून धाडलें, शहरा भितर वसा. थंय कादार उदकाचो कळसो दवरून वेतलो एक मनीस तुमकां मेळटलो. ताच्या फाटल्यान वसा आनी तो भितर सरता त्या घराच्या धन्याक अशें सांगा, मिस्त्री म्हणटा, म्हज्या शिसा सांगाता पास्काचें जेवण जेवचें म्हणजे जेवणा साल खंय आसा. तवळ सगळें मांडून आयतें केल्लें एक वडू माळयेचें साल तो तुमकां दाखयतलो. थंय तुमी आमकां जेवण तयार करा. शिस भायर सरून गेले आनी शहराक पावले. थंय ताणें सांगिल्ले बरीच तांकां मेळ्ळें आनी तांणी पास्काचें जेवण तयार केलें. ते जेवणार आसतना जेजून उंडो घेतलो आनी अर्गनितस तो मोडलो आनी आपल्या शिसांक दिवन म्हळें, घेया, ही म्हजी कूड. उपरांत ताणें काल्स घेतली, देवाक अर्गादितस ती तांकां वांटली आनी ते सुमेस्त तांतले पियेले. आनी तांकां तो सांगी लागलो, हें म्हजें रगत सल्लो तीर करता तें सुमेस्त मनशा पासत वारयलेलें. सदूस हांव तुमकां सांगता, देवाच्या राज्यान नव्यान पियासर ह्या फुडां दाका फळांचो रोस हांव पियोवचो ना. उपरांत गीत गावन जाताच ते ओलिवेत दोंगराक भायर सरन गेले. अर्गां तुका सुमिया जेजू, होगळाप तुका सुमिया जेजू. जेजू क्रिस्त ते मोगाच्या भाव भयणीनो, आज जेजूच्या भोव पवित्र कुडी आनी रक्ताची परब. Today we celebrate the feast of Corpus Christi, which means body and blood of Jesus. जेजूची कूड आनी रगत. आमी कितें हांगा समरमतां? तो मिस्तेर बापान जेजू मरिपाक उगडापो केलो,
जेजूक येवकारिस्त जावन दिलो आनी आज जेजूक आमी हांगा ह्या आल्तारेर संभ्रमता. मोगाचे भाव भयणीनो, कित्याक ही परब आज आमकां आसा केल्या? ह्या परबेची विशेशता कितें? ही तिनी वाचपां आमी वाचतना आमकां कळीत आसा, जेजू ह्या संवसाराक बापान धाडलोलो सोडवणदार, सर्गांत देंवन आयलोलो तो उंडो. सबार जाणांक एक दुबाव आसता. ह्या उंड्यांत आनी ह्या वायनांत जेजू कशें कोडू आनी रगत जावन येवंक साद आसा आनी असलो दुबाव आसलो आजाक. ताचें नांव फादर पीटर प्रेग. तो आपणाच्या दियेसीसींत, आपणाच्या फिरगजींत येवकारिस्त भेटयतलो. केदाळय भेटयतना हें एक ताका दुबावाचें सावाल दोसतालें. कितें सावाल गे म्हळ्यार, वो उंडो आनी वो वायन कशें जेजूचें कूड आनी रगत जावन बदलोवंक साद गे म्हणून. म्हजे भाव भयणीनो, एक दीस तो आल्तारेर येवकारिस्त भेटयतना परत तो दुबावाचो किडो ताचेर प्रभाव घाली लागलो. पूण ह्याजाक मीस भेटयतलो. भेटोवन आसतना कॉन्सेक्रार मागणें करून ताचे उपरांत तो त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता. हें गायन गायतना ताणें उखलून दवरलेलो तो उंडो आनी तो वायन केदाळा तो सकल येवकारिस्तीक मेजार दवरता. वायन बरोवन रगत जावन मेजार वाळटा. उंडो मासाच्या मोद्या बरी जाता. आनी हें पळयलोलो ह्याजाक पीटर प्रेग दिम्यांनी सरपडटा आनी आपणाच्या दुबावा पासो तो रडटा, देवाक अर्गां दिता. कित्याक ताका हें वर्तें विस्मीत पळोवचें भाग देवान दिल्ल्या खातीर, ताजो दुबाव तोमासा बरी पयस केल्ल्या खातीर. आज येवकारिस्ता विशयांत आमी दुबावचेंच नाका. ह्या सगळ्या संवसारांत लाखांनी करोडांनी अछापां येवकारिस्ता द्वारे जाल्ली आमी पळयल्यांत आनी आमच्याच जिवितांत ती हाच्या दोरी सबार अजापां घडल्यांत. जेजू कोरोस उंड्यांत आनी वायनांत आजार आसा. हें सत केदाळा ह्या याजाकाक अशें घडलें. रोमांत हांव धर्मशास्त्री तशेंच कोण ताका सकड मुखेली आसात ते मुखेली येवन हें रोमाच्या म्युजियमाक व्हरून गेले आनी तांणी परिक्षा करतना वय तें रगत आनी ती कोडू जावन आसली आनी तें रगत जेजूच्या रक्ताक ताळ पडटलें. अजुनूय तुमी रोमाक गेल्यार म्युजियमांत हें पळयतात. म्हजे भाव भयणीनो, आमकां तें अजापाचें वर्तें कितें गे म्हळ्यार अस्खत भावार्थ येवकारिस्तीक क्रिस्तांतय आमचो घट जाय. तो एक दोवो कुडको न्ही, तो एक केवल वायन पियेतात न्ही, बगार जेजूची कोडू आनी रगत. 1264 इस्वेंत हें अजाप घडल्या नंतर तवळच्या पापा साहिबान ही परब आसा केली. कॉर्पुस क्रिस्ती, जेजूची कूड आनी रक्ताची परब. म्हणजे कितें जे आदी तावन पवित्र सभेन चलोवन आयलेलें पवित्र सोल्ल्याच्या आदारार तें खरें, तें आमी दुबावूंक नजो आनी आमी सगळ्यांनी ह्या येवकारिस्ती जेजूक मान दिवंक जाय, आराधन करूंक जाय. आमी पळयता आज आराधना आसात. 24 hours adoration chapelaं. सोंपरो आज आमकां ह्या लॉकडावना निमती वचोंक जायना, पूण येवकारिस्त दवरून विविध पंगडाचे याजाक आमकां रिट्रीटाचे आमकां आराधन चलोवन व्हरतात. तुमी बावार्थान घरा तुमच्या माज्जेद्वारे पळयतना तो येवकारिस्तीक जेजू तुमकां आपुडटा, गोड करता
आनी पेकोवन भलायकी दिता. मोगाच्या भाव भयणीनो, आयच्या 3 वाचपांनी आमी आयकल्लें पयलें वाचप निर्गमन पुस्तकांतलें वाचप. सर्वेस्परान तुमच्या लागीं केल्ल्या सोल्ल्याचें रगत हें मोइशे तांकां सांगता. देवान तांच्या कडेन सोल्लो केल्लो, देवाच्या उतर पाळटले हांव, देवाच्या उतराक विधेय जातले हांव म्हणलो तो निर्धार घेतात. आनी तो व्हडलो मोइशे एक वेदी बांदता आनी थंय आसलें एक जानवर बली पेटयता आनी तें रगत वेदीचेर शिंपडायता आनी थोडें रगत लोकांचेर शिंपडायता. म्हळ्यार हो देवा लागीं केल्लो सोल्लो आनी देवाक विधेय जावचो संकेत. पूण नव्या सोल्ल्यांत आमकां दुसरें जानवराचें रगत गरज ना, प्राणयांचे खंयच्याय रगत गरज ना. जेजूचें अमोलीक रगत आमच्या खातीर आसा. त्या खातीर ते सांगतात पळय, तांणी जाप दिवन म्हळें जें कितें सर्वेस्परान सांगलां तें आमी सगळें पाळटले हांव, आमी ताका विधेय जातले हांव. उपरांत मोइशेन रगत घेतलें आनी तें लोकांचेर शिंपडावन म्हळें हें रगत, हें तें रगत सर्वेस्परान ह्या उतरा प्रमाणे तुमच्या कडेन केल्ल्या सोल्ल्याचें. एका रक्ता वरवीं सोल्लो संपूर्ण जाता, पूण क्रिस्ताच्या बलिदाना वरवीं तो सोल्लो संपूर्ण जाला. आनी शंतर गितांत आमी आयकलें किर्तन 116 चडवणे पासत अर्घ पात्र हांव उबारतलो आनी सर्वेस्पराचें नांव वाखणतलो. आमी अर्घ स्तुती दी जाय. आमी देवान केल्ली ती कितें बरेंपण आमी मानून घे जाय आनी देवाक अर्घां दी जाय. तातूंय सर्वेस्पराच्या दोळ्या मुखार ताच्या भक्तांचें मरण भोव स्वादीक. जो कोण आज बावरतान आमच्या मोगाच्याक आमी होगडावन घेतलां, जावं पुरो माय मामा भाव भोवडा, या तुजी पती पतीण, या तुमचीच कुटुंबादारां, ताच्या भक्ताचें मरण भोव स्वादीक. हांव तुजो साकोर, तुज्या साकरणेचो पोतो म्हज्यो सांकली तुवें मोडून उडयल्याय. तर देवा सांगाता आमी जियेत आसतना, देव आमकां आपयता आसतना आमी तयार रावंक आसा, आमी आयती रावंक आसा. आमी ताका सदां काळ अर्घां स्तुती बली भेटोवंक आसा, अर्घां स्तुती दिवंक आसा आनी लोकां मुखार ताका आमी वर्णूंक आसा. हाचें दुसरें वाचप आमी आयकलें हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, येदोळूस लाबुल्ल्या बऱ्या वस्तूंचो श्रेष्ठ याजाक कसो क्रिस्त आयलो आनी चड वर्त्या आनी चड संपूर्ण पवित्र स्थानांत उतरलो. हो तंबू मनुष्याच्या हातांनी बांदलेलो न्हय, निजाकी तो ह्या सृश्टेचो न्हय. एक पावटी भोव पवित्र स्थानांत तो भितर सरलो. सरता आसतना बोकड्यांचें आनी पाडक्यांचें रगत घेवन न्हय, बागार आपलेंच रगत घेवन तो भितर सरलो. आनी ससना बाळटा ती सडवण ताणें आमकां जोडून दिली. बोकड्यांचें आनी पाडक्यांचें रगत आनी लासलेले पाडयेचो गोबर बस्ट जाल्ल्यांचेर शिंपडायल्ल्या वेळार कुडीचें अशुद्धपण काडून तांकां पवित्र करूंक शकतात जाल्यार क्रिस्ताच्या रक्ताक आनीकय कितली वर्ती सकत आसची ना. ससनाच्या आत्म्या वरवीं ताणें आपणाकच एक कथावीण बली कसो देवाक भेटोवन दिलो आनी मरणादीक करण्यातावन म्हणजे भातकातावन आमची अंतस्करणां नितळ करणं जिवान देवाच्या आराधनाक योग्य केली. ह्या पासत तो एक नव्या कराराचो मध्यस्थ. पोरण्या कराराकाल आदारल्ल्या अपराधांची ताच्या मरणा वरवीं सुटका मेळोवन देवान आपयल्यांत तांकां बसयल्लें ससनाचें दायज लाभच्याक तो एक वाट जालो. देवाचें उतर हें, देवाचे व्हड उपकार. आयच्या दुसऱ्या वाचपांत आमी आयकलें येदोळूस लाबुल्ल्या बऱ्या वस्तूचो श्रेष्ठ याजाक कसो क्रिस्त आयलो. क्रिस्त एक श्रेष्ठ याजाक, कोरो याजाक आनी आमकां बापा लागीं आपणाकच बली भेटोवन राज्य केल्लो तो याजाक. कशें लासलेल्या पाडयेचो गोबोर या रगत बस्ट जाल्ल्यांक अशुद्धपणांतावन काडटा, पूण क्रिस्ताचें रगत आमकां ताचे वरवीं वर्त्या मापान आमकां पवित्र करता, कित्याक तो नव्या कराराचो मध्यस्थ. आयचे वांजल आमी वाचलो
जेजू आपणाक खंय जेवण तयार करीसय ह्या येवकारिस्त ताणें घडोवंक पेक्षा पयलें ताच्या विशयान आमी आयकलें. आनी जेवणार आसतना सांगलेली ताणें ती उतरां, घेया ही म्हजी कूड, हें म्हजें रगत सोल्लो थीर करता. तर क्रिस्ताची कूड आनी रगत सोल्लो थीर करता. आमी सोल्ल्याची पोरसां येवकारिस्त आमचें आत्मीक खाण. पयल्या कोरिंथीकांक बरयल्या पत्रांत 6व्या वासवरांत वळो 19 आनी 20 आमकां पाऊल सांगता, जेजून आपणाच्या रक्ता वरवीं आमकां मोलाक घेतल्यांत. पयल्या कोरिंथीकांक बरयल्या पत्रांत 7व्या वासवरांत 23 आमकां सांगता, आमच्या सुटकेचें मोल जावन आसा जेजूचें आमोलीक रगत. सान पेद्रू ताच्या पत्रांत आमकां सांगता, पयलो वासवर वळ 18 पयल्या पत्रांत, रुपया वरवीं न्हय, भांगारा वरवीं न्हय, जेजूच्या आमोलीक रक्ता वरवीं आमकां सुटका. तर मोगाच्या भाव भयणीनो, आज आमी जेजूच्या बोळान येवकारिस्तीक बोळान जिवीत जिवन आसा. आज कितलीशीं जाणां आज आमी कश्टान आसा, क्वॉरंटायन जावन आसा. आमच्या कुटुंबाचे व्हेंटिलेटर आसात, ऑक्सिजनाचेर आसात, पॉझिटिव्ह जावन आसात. सकड कुटुंब एका नमने भियेच्या वातावरणांत आसा. तर आज आमकां जेजूची अमोली कूड आनी रगत ह्या फेस्ता संदर्भी तो आमकां गूण करता, तो आमकां नितळ करता, तो आमकां ताच्या पवित्र आत्मेच्या सक्तीन भरता. तर त्याच क्रिस्ताच्या नांवान आज आमी येवकारिस्ती भेटयत आसतना आमची कूड आनी रगत ताच्या कुडी आनी रक्ता वरवीं नितळ जावं दी. आमची मनां शुद्ध जावं दीत. आमचे पिडाशिडा अंकर बनपस बंदोडे क्रिस्ताच्या नांवान सोडून वचूं दीत. हे येवकारिस्त द्वारे आमी देवाक अर्घ दित आसतना आमच्या वयरली कर्गां सकट पयस वचूं दीत. जेजूच्या आमोलीक रगत आमच्या रक्त कणांनी, शिरांनी, हाडांनी, सदांनी आमच्या जिविताचेर शिंपडून जेजू आमकां गूण करूं दी. जेजू तुजे तावन मात्र आमकां संरक्षण साद आसा. तर आज आमी भेटोवचें येवकारिस्त ही देवाच्या उतराची शब्दाची लितुर्जी आमकां भावार्थान मागण्यांत बुडवून करून दीत. विधेयपणान समर्पणान तुज्या उतराचेर अखंड भरोसो दवरून जियोचे भाग आमकां लाभय म्हणून आमी ह्या येवकारिस्तान मागया. आमेन. आतां आमी आमच्या भावार्थाची उसारणी करुया. सदमानता देवाक, सर पदवेदारा बापाक, सर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्याक तो पवित्र आत्मे वरवीं गर्भे समवलो, अवंकार मुर्येतावन जल्मलो, पोंस पिलाताका ताणें कश्ट सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निके पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यान तो जिवान जालो, सर्गार सोडलो, सर पदवेदारा देवा बापाच्या उजव्या बसला, थंय तावन जिवे आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सदमानता पवित्र आत्म्याक, कथोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें भोगसाणें, कुडीचें जिवानपण, ससण्याचें जिवीत. आमेन. आमची प्रार्थना देवा समोर दवरया. सर्गींच्या बापा, तूं आमचो मोग करताय. तुवें तुज्या क्रिस्ता जेजूक आमच्या खातीर पाठयलोय. त्याच जेजूच्या नांवान ताच्या भोव पवित्र कुडी रक्ताचें परब आचरण करचें ह्या संदर्भी आमची त्या सामान त्याच जेजूच्या नांवान तुजे समोर दवरता. तुमची जबाब बापा आमचे मागणें आयक. मागया आमी आमच्या पापा फ्रांसिसा खातीर, सर कार्दिनाला खातीर, महाधर्माध्यक्षा खातीर, धर्माध्यक्षा खातीर, आदारी गोळ्यां खातीर, ह्या जाग रिलिजियस भाव भावड्यां खातीर, ही सगळी पवित्र सभा सोलो नोरोंको आमच्या गोळ्याक, पापा फ्रांसिसाक बोडो गठाई पवित्र आत्म्याची सकत देव फावो करूं दी. ताच्या हाताखाल सेवा दिवच्या हर एकल्यांचेर ह्या पवित्र सभेचेर विशेष बापा तुजे आशीर्वाद घाल. भावार्थाची परीक्षा चलच्या ह्या वखता, ह्या सांक्रामीक कश्टांच्या काळार आमी सर्वांनी एका काळजान एका मनान धैर्यान जियोंक आमकां बोडो गटाई आनी आमच्या मुखेल्यांक तूं आशीर्वादीत कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणें आयक. कोरोना निमती सबार लोक
कष्टान आसा. सो 12 कालीक मरणाक बली जाल्यांत आनी आस्पत्र्यांत आसात, क्वॉरंटायन जावन आसात, तांचेर तुजी दया देवन येवं दी. एमिसाच्या बलिदानाक तांकां थोड्यांक रावोंक जायना, कश्टान पिडेत आसलेल्यांचेर दया दाखय. जेजू थोड्यांक बेड्डांत, व्हेंटिलेटरांत, आस्पत्रेक वचूंक जायना, कश्टसो लोक पयशानांत, तुजे आशिर्वाद कुटुंबाचेर घाल. तुज्या अमोलीक रक्तान तांकां तूं नितळ कर. संवसारांतले सर पिडेस्तां तुज्या नांवान जैत जोडून तांचे पातकां बुकसून तांकां पवित्र सक्तेन बरोवन आशिर्वादीत कर म्हूण आमी मागता. बापा, आमचें मागणें आयक. कुटुंबा खातीर आमी मागता, पती पत्नीचेर तुजे आशिर्वाद देवन येवं दी. तांचे मदें सामरस्य, कुटुंबा जिवीत विरोध येवचे सक्कड निश्क्रीय कर. सलिंग काम, अबॉर्शन, भुरगीं जातलेल्या भुरग्याचे देणे, गर्भी स्त्रियांचेर आशिर्वाद घाल. कुटुंबांतली युवक युवती भुरगीं मळां हर एकलीं देवाच्या कृपेन बरोवन कुटुंबा जिविताची मोलां उखून दवरून पवित्र कुटुंबा सारकें आमच्या कुटुंबा कर म्हूण आमी मागता. बापा, आमचें मागणें आयक. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यां खातीर मागता. स्वार्थ, अहंकार, गर्व सोड न्हू. मतांतलेपणांतून भायर यो न्हू. भयोत्पादनाक कोण पाठिंबो दिता तांकां परिवर्तन दी. सर एकामेकाचेर अपवाद घालचे, बदलाम घालचे पयस करून सर लोक एका काळजान एका मनान विसरून आयलेले सेवा करूंक जाय कृपा तांकां फावो कर म्हूण आमी मागता. बाबा, आमचें मागणें आयक. निराश्रितां, निर्गतिकां, अनाथां, विधव्यो, विधुरां, घरदारनांतलीं, शेतकारी, तशेंच कामेली वर्गसो लोक, ह्या दिसांनी जेवंक कश्टसो लोक, आनी तांकां सहाय करचे NGO, गव्हर्मेंट, सर्वांक तूं आशिर्वादीत कर. मनशापणाक गौरव दिवन एकामेकांक आदार दिवंक आमकां कृपा दी म्हूण आमी मागता आसतना ह्या दिसांनी स्वता प्रगट करच्या माध्यद्वारे, ह्या झूमद्वारे, गुगल मीटद्वारे सक्कड कम्युनिकेशन तुज्या महिमेक उपयोग करूंक जाय जाल्ली कृपा हर एकल्याक तूं फावो कर. रेतेर मंदिर, रेतेर पंगड, मागण्या ग्रुपाक तूं आशिर्वादीत कर. हर एक DCCचेर, लोकांचेर, फिरगस कुटुंबांचेर, आमच्या सेज सांबाराचेर आशिर्वाद घाल. आनी जी तेसां आमच्या लागीं आसात ती तूं आशिर्वादीत करून तांकां सुडका दिवन भलायकी दी म्हूण आमी मागता. बाबा, आमचें मागणें आयक. एक घडीभर आमच्या खासगी तेसां समर्पण आमी मागया. सर्गीच्या बापा, तूं आमकां आयकताय, तूं आमचो मोग करताय. तुज्या मोगान तुवें आमकां आकार लाय. तुगे दीस आमकां नाकार नाय, बगार आमकां सांबाळून व्हरताय. तुजे समोर दवरूं जायनातली तेसां बेसांवांनी बोर हे मागणें आमी करता बापा, तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्परा, सृश्टीच्या रचणारा, आमी तुका दिन वाचताव आनी तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो गुंडो आमी तुका भेटयता. प्रितुमेन दिला आनी मनशाच्या वावरान केला, तो आमकां जिवीत असो गुंडो जातलो. ससनाच्या ससनाक देवाक जय. देवाचो पूत आमच्या मनशा सैमाचो भागीदार जावंक पावलो. तशेंच ह्या उदकाच्या आनी दाका वायनाच्या पुण्या वरवीं आमी ताच्या देव सैमान वांटो घेवंक फावो. सर्वेस्परा, सृश्टीच्या रचणारा, आमी तुका दिन वाचताव आनी तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो दाकाचो वायन आमी तुका भेटयताव. दाखवालेन दिला आनी मनशाच्या वावरान केला, तो आमकां आत्मीक पिवान जातलो. ससनाच्या ससनाक देवाक जय. सर्वेस्परा, लादवीक मनान आनी पातकाची दूख धरून आमी तुका हें बलिदान भेटयताव. तें तुका मानता तसलें जावं. म्हज्या खोटेपणांतलो म्हाका धुवन काड सर्वेस्परा आनी म्हज्या पातकांतलो म्हाका नितळ कर. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापा मानता तसलें जावं म्हूण मागात.
हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमचे नेके पवित्र आदावाक सर्वेस्पर मानून घेऊ. जेजूच्या आनी आमच्या बापा, तुझ्या पुताची आज्ञा पाळून ह्यो एकवटाचो आनी शांतीचो कुणाक गोवांचो वंडो आनी दाकांचो वायन आमी तुका ओपोवन दिताव. जशें जायत्या कणांचो एक कुंडो आनी जायत्या दाकांचो एकच वायन आमी करून घेताव, तशें तीच जेजूची कूड आनी रगत घेतल्या आमा समेस्तांचो शांतीन आनी मोगान संपूर्ण एकवट जायसो कर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे हासू, तुमचे सोवे हासू. आमची काळजा उबारूया आमी ती सर्वेस्परातय उबारताव. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्वपदवेदर आनी ससनाच्या देवा, सर्व कळे आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कैदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. ससनाक तो आमचो कोरो याजक निरंतरी पेटोवचो याज्ञ ताणें घडोवन दवरलो आनी आमची चडवण जोडचे खातीर आपुणूच पयलो बली जावन तुका ताणें भेटवणी केली. आनी आपल्या उगडासाक आमी ही भेटवणी करची म्हणून ताणें आमकां आज्ञा दिली. आमचे बसत बली जावन भेटयलेली ताजी कूड सेवून आमकां घटाय मेळटा आनी आमचे पासत वरायलेले ताचे रगत पिवन आमी निर्मळ जाताव. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीचे सरदळबारां सांगाती तुझे महिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गयताव. पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेस्पर तो. सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान. ऊन सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. ऊन सर्गी तुका जय जय. ऊन सर्गी तुका जय जय. बापा, कोरस तूं पवित्र, तुझ सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या स्वामी जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कस मरण सोसूंक वेचा आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमीस घेयात आनी खयात. ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पूंची. तीच बरी जवान जातस ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान धीन वाचलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमीस घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत. पातकाचे भोगसणे मेळच्याक तुमचे बसत आनी सुमीस मनशां बसत त्या वारावतलें. हें म्हज्या उडासा करात. बावडतसो कूड परगोठुया. तुझ्या कुर्सानी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयलाय सोमिया. संवसाराच्या सडवंदारा आमची सडवण कर. बापा,
जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिवीत सोडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका धीन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आम्हा सुमेस्तान पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेस उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भगवान बापा, फ्रांसीस आमच्या गोवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूळट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टा खातीर मेल्ल्या सुमेस्तान तुजे परसडीत मुखामोळ पडोवंक फावो कर. आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अवकार मुरये देवाचे माये सांगाती भगवन धर्मदूतांनी सर्व कडेन तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्त तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवेदार बापा सर्ववंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमीन. आमच्या सोडवणाऱ्याची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेल्या प्रार्थना धीर घेवन प्रार्थुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सूर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सहजकाय आमकां दी. सर्गीचे बाग आनी आमच्या सोडवणदार जेजू क्रिस्ताचें येणें भरोशा नत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळटीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आंखातांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सुमिया जेजू क्रिस्त तुवें तुजे धर्मदूता मुळे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशप्रमाणे तिका शांती दिने कोडान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससना. आमीन. तुमीची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताच्या कुडी आनी रक्ताच्या मिसळण्या वरवीं आमकां ती सेवतल्या ससनाचें जिवीत मेळो. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकुळट कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकुळट कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुज्यो कूड आनी रगत हांव सेवंक वेता. ती म्हजेर झडती आनी केस थाडिना जावं पूण तुजे काकुळटीन म्हज्या आत्म्याक तशेंच कुडीक भलायकी आनी वखद दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटा ती. ह्या शेळीचे झूण हाका पयल्यान ती सुभागी. सुमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत म्हाका ससनाच्या जिविताक सांबाळून. मोगाच्या भाव भयणीने घडीभर आमचे दोळे धांपया, हात जोडया. आज आत्मीय कृपी येवकरिस्त आमी सेवला.
तुमच्या तुमच्या घरांनी रुमांनी कुडांनी तुम्ही आसात, गावांत परगावांत तुम्ही आसात, जेजूच्या कुडी रक्ताची परब आनी युकरिस्ती बलिदान आमी सर्व एका काळजान एका मनान एका भावार्थान आमी भेटयले ह्या वखदां. आमी आत्मीक रुपी सेवलोलो हो युकरिस्त आमच्या कुडीक भलायकी मतीक समाधान जेजूको साक्ष जावन जियोवंक आमकां प्रेरण जावं दी. आमचे अस्कत काही पिडा शेडा सक्कड आमच्या कुडींत सोडून वचूं दी. आमचे निरासपण एकसुरपण हे आमकां दोच्छे रितेपण सर्व आमचे थंय पयस वचूं दी. जेजू आमच्या संगी आसतना आमकां बेना. जेजू आमचो आसरो जावन आसा. ताका आमी अर्घां दिवया आनी आमच्या ह्या जिवितांत ताणें प्रवेश करून आमकां आशिर्वाद करूंक ताका आमी आपोवया. अर्घां तुका सुमिया जेजू, होगळाप तुका सुमिया जेजू, महिमा तुका सुमिया जेजू, आराधन तुका सुमिया जेजू, जय जय तुका सुमिया जेजू, वंदन तुका सुमिया जेजू. म्हज्या काळजांत आयिल्ल्या जेजू तुका हांव आराधसिता, तुका हांव वंदिता, तुका हांव होगळसिता. तर एक घडी भर दोनी हात आमचे उबारून आमी सर्व सांगाता स्तुती करूया. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आज ह्या युकरिस्तांत आमी आराधन केला, ताका अर्घां दिल्यांत देवाचे शब्द आमी आयकला, युकरिस्त आमी सेवला आनी ते आशिर्वाद आमच्या कुडीचेर मतीचेर आत्म्याचेर देवून येवं दी. आमकां बुडवंत देव करूं दी. अखेर स्वास पर्यंत ताजे खातीर जियो करपा दिवं दी. कुडीची मतीची भलायकी दिवं दी. जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हांव मागता. आमेन. प्रार्थूया. बापा ससनाक तुझ्या दैवीक सुखांत वांटो घेवन आमकां आपयताय. तो दीस पावसर मैपासान तुझ्या भुरग्यांक ह्या वेदी भोंवतणी एकठांय करून त्या सुत्रावर त्या सुखाची सुफळ कोणा जेजूच्या मोलीक कूड आनी रगत तूं आमकां दिताय. दिनवाशी काळजांनी ह्या मोगाच्या जेवणात वांटो घेतिल्ल्या आमा समेस्तांक तुवें बसयलेल्या सस्नीक आनंदाच्या जेवणाक पावय. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं. निसर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून या. क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. सोम्याक दिन वासुया तो बरो. सोम्याक दिन वासुया तो बरो. सोम्याक दिन वासुया तो बरो. मोगा परिमिता सोकोरो. दिन वाचतलो सोम्या सर्वय काळी. वळखणतलो महिमा संसकाळी. रचणार तो सर्गांनी ह्या संवसारी. रायामा सर्वांचो सदां काळी. सोम्याक दिन वासुया तो बरो. सोम्याक दिन वासुया तो बरो. सोम्याक दिन वासुया तो बरो. मोगा परिमिता सोकोरो. मोगाळ पुत्रा सोवे आमकां बरी आशिर्वाद दिव आमकां. जेजूच्या भोवपवीत काळजा ती आशिर्वाद भुरग्यांक तुज्या. भगवंताचे कृपेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.